सकाळीं अशें कळोन येयलें की चोरी जाली. जेन्ना आमी हांगर येयली, सेक्युरिटीन आमकां सांगलें की कोण तरी दोग जाण येयलेले खंय आनी रिक्वेस्ट केलें खंय भितर वचपाचें. आमी हांगाल्यान पांयां पडटा, सो रिक्वेस्ट केलें भितर वचपाचें आनी तकली तेकयली आनी येयलो म्हणटा तो, इतलें सांगलें. पूण मातशें वखदान जेन्ना आमचो कोण कमिटी मेंबर आनी भटजी जेन्ना भितर तेन्ना कळ्ळें की भटजी मुर्ती मातशी टिल्टेड आसा. जेन्ना भटजीन चॅक केलें तेन्ना भटजीन अध्यक्षाक आपयलें, चॅक कर म्हटलें की सा भांगर सगळें सारकें आसा जाल्यार एक चपलाहार आनी एक मंगळसूत्र मिसींग आसलेलें. आमी सेक्युरिटीक विचारलें की ते येयले तेन्ना तूं कितें करतालो? तेन्ना तो म्हणपाक लागलो, आपूण आसलेलो, आपूण न्हिदलेलो आनी he was little confuse. सो आमी वास्कोन जितले एप्रोच रोड्स आसा, फ्रॉम सेंट एंड्रूज चर्च धरलेले ते पुलीस स्टेशन सायडीच्यान आनी रेल्वे सायडीच्यान, जे त्या टायमाचेर सगळे शॉपां वाल्यांक रिक्वेस्ट केल्या की आमकां ती फुटेज दिवची आनी ते सेक्युरिटीक घेवन आमी बसल्या की ती सगळी त्या त्या तितल्या टायमाची एक वराची फुटेज चॅक करता की त्या डिस्क्रिप्शनाचो कोणूय जर तर मनीस क्रॉस जाल्लो आसा जाल्यार तेणी आमकां तें पॉयंट आवट करचें. तेजे वयल्यान आमी ताका फुडें आयडेंटिफाय करूंक प्रयत्न करतले.